आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केरळांतल्या वायनाडांत पालसणां कोसळिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 135चेर. व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हे 3 दिसांच्या भारत दौऱ्या खातीर नवी दिल्लीत पावले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 2 आनी 3 ऑगस्टाक राष्ट्रपती भवनात आयोजीत राज्यपालांच्या परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळटल्यो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या कांय दिसां खातीर देशांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. पॅरीस ऑलिंपिक 2024 सर्तीत आयज 5व्या दिसा भारताचे बॉक्सर, तिरंदाज, बॅडमिंटन खेळगडे आनी नेमबाज आपापल्या सर्तींनी जातले वांटेकार. आनी भारत आनी श्रीलंका पंगडा मदीं काल जाल्ल्या तिसऱ्या आनी निमण्या खेळांत भारतान श्रीलंकेचेर सुपर ओव्हर वरवीं जैत मेळयलें. आतां पुराय खबरो. केरळांतल्या वायनाडांत काल सकाळीं पालसणां कोसळिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 135चेर पावला. हो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. लश्कर, हवाई दळ आनी नौदळाच्या एकठांय यत्नांतल्यान जायत्या जाणांक हातूंतल्यान सोडयल्यात. जखमी लोकांक भायर काडपा खातीर आयएएफन चॉपर वापरले आनी तांकां हॉस्पिटलांत व्हेले. तशेंच हुंवारांत व्हांवन गेल्ल्या आदल्या पुलाच्या जाग्यार न्हंयचेर तात्पुरतो पूल बांदला. ह्या पुलाचो उपेग करून जायत्या जाणांक सुरक्षीत सुवातेर व्हेला. मुंडकई गांवांतल्यान सुमार 150 जाणांक सोडयले, वैजकी मदत दिली आनी सुरक्षीत सुवातेर व्हेले अशें लश्करान सांगलां. हे कारवाये खातीर तैनात केल्ल्या 225 कर्मचाऱ्यां भायर तिरुवनंतपुरमांत आनीक 140 कर्मचाऱ्यांक विमानांतल्यान व्हरपा खातीर दवरल्यात. व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हे 3 दिसांच्या भारत दौऱ्या खातीर नवी दिल्लीत पावले. तांच्या बरोबर खुबशे मंत्री, उपमंत्री आनी व्यापारी फुडाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्ले उंचेल्या पावंड्यावेले शिश्टमंडळ आसा. व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री चीन हे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन द्विपक्षीय चर्चा करतले. तांच्या सन्मानार्थ खासा जेवणाचें आयोजन केलां. प्रधानमंत्री चीन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांची भेट घेतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हे व्हिएतनामच्या प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 2 आनी 3 ऑगस्टाक राष्ट्रपती भवनात आयोजीत राज्यपालांच्या परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळटल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अध्यक्षताये खाला जावपी ही राज्यपालांची पयलीच परिशद आसतली. ह्या परिशदेक सगळ्या राज्यांचे राज्यपाल हाजीर आसतले. तशेंच उपराष्ट्रपती, प्रधानमंत्र्यांसयत घर, कृशी आनी शेतकार कल्याण, शिक्षण, आदिवासी वेव्हार, म्हायती आनी वितरावणी, पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल, युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयाचे केंद्रीय मंत्री, नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष आनी मुखेल कार्यकारी अधिकारी, तशेंच प्रधानमंत्री कार्यालय, कॅबिनेट सचिवालय, घर मंत्रालय आनी हेर मंत्रालयांचे वरिश्ठ अधिकारी लेगीत हाजीर आसतले. आमच्या खबराकारान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या परिशदेंत 3 फौजदारी कायद्यांची अंमलबजावणी, उच्च शिक्षणांतल्यो सुदारणा आनी विद्यापिठांची मान्यताय आनी लक्ष केंद्रीत क्षेत्रांची उदरगत हांचो आस्पाव आसा. प्रचार मोहिमांमदीं राज्यपालांची भुमिका आनी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या केंद्रीय संस्थां मदलो बरो समन्वय ह्या सयत हेर खुबशा म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर लेगीत ह्या वेळार चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. देशाचो GDP 8% वाडत आसून तो दीस पयस ना जेन्ना भारत संवसारीक पावंड्यार तिसरी सगळ्यात अर्थवेवस्था थारतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत जर्नी टुवर्ड्स विकसीत भारत अ पोस्ट युनियन बजट 2024-25 परिशदेच्या उक्तावण सत्रांत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें की महामारीचो फुडो करून भारतान नवी उंचाय गांठल्या. सरकार सगळ्या क्षेत्रांचेर लक्ष केंद्रीत करता. सरकार ज्या गतीन मुळाव्यो सुविधा उबारता ती अभूतपूर्व आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. भांडवली खर्चाक संसाधन गुंतवणुकीचें सगळ्यांत चड उत्पादन माध्यम म्हणटात. 2004 वर्सा UPA सरकाराच्या पयल्या अर्थसंकल्पांत भांडवली खर्च सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्लो तो 2014 वर्सा वाडून 2 लाख कोटी रुपया जालो अशें मोदी हांणी हे वेळार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी काल इराणची राजधानी तेहरानात इराणचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ. मसूद पेजेशकियान हांच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. मंत्री गडकरी हांणी राष्ट्राध्यक्ष पेजेशकियान हांणी पदभार स्विकारल्या विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्ल्यो परबीं हे वेळार तांकां भेटयल्यो. दोनूय वटेन चाबहार बंदराच्या उदरगती खातीर सहकार्या सयत द्विपक्षीय संबंदांच्या स्थितीचें मुल्यांकन हे वेळार केलें अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान जारी केल्ल्या निवेदनांत म्हळां. चाबहार बंदर द्विपक्षीय आनी प्रादेशीक वेपार घटमूट करपा खातीर योगदान दितले ह्या गजालीचेर दोनूय वटेन भर दिलो. चाबहार बंदराक लागून भुंयगत अफगाणिस्तान आनी मध्य आशियांतल्या देशांक प्रादेशीक आनी संवसारीक बाजारपेठेंत प्रवेश मेळटलो अशें मंत्रालयान म्हळां.
केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी राष्ट्रीय अप्रेंटिसशीप आनी प्रशिक्षण येवजण 2.0 पोर्टल सुरू करून नवी दिल्लीत डीबीटी मोडा वरवीं अप्रेंटिसांक 100 कोटी रुपयांचे स्टायफंड दिले. हे अप्रेंटिस म्हायती तंत्रज्ञान, उत्पादन, ऑटोमोबाईल आनी हेर वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी प्रशिक्षण घेतात. तरणाट्यांची कुशळटाय आनी रोजगार क्षमता हांचेर लक्ष केंद्रीत करून सरकारान हो उपक्रम सुरू केला. ह्या कार्यावळीत उलयतना मंत्री प्रधान हांणी सांगलें, कुशळटायेंतलो फरक भरून काडप, तरणाट्यांची आकांक्षा पुराय करप आनी तांकां फुडाराक तयार करप हो ह्या पोर्टलाचो मुखेल हेत आसा. अंदूच्या अर्थसंकल्पांत लेगीत कुशळटाय आनी रोजगार वाडोवपाचेर भर दिला अशेंय तांणी सांगलें. सगळ्या शिक्षणीक संस्था आनी उद्देगांनी पोर्टलांत सामील जावचे अशें आवाहन मंत्री प्रधान हांणी केलां. ह्या वेळार UGCचे अध्यक्ष प्राध्यापक M. जगदीश कुमार हांणी सरकाराच्या उपक्रमांची तोखणाय केली. हे पोर्टल ही काळाची गरज आसा जी तरणाट्यांक देशाचे वाडीक आदार दिवपाक मजत करतली अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या कांय दिसां खातीर देशाच्या वायव्य, ईशान्य, अस्तंत, मध्य आनी दक्षिण वाठारांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान सांगल्या प्रमाण आयज कर्नाटक आनी शेनवारा मेरेन मध्य महाराष्ट्रांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. देशभरांत जायत्या वाठारांनी फुडले 4 दीस व्हड पावस पडटलो. दिल्लीत हवामान खात्यान आयज मोठो पावस जाल्यार फाल्यां सावन फुडले 5 दीस मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. पॅरीस ऑलिंपिक 2024 सर्तीत आयज 5व्या दिसा भारताचे बॉक्सर, तिरंदाज, बॅडमिंटन खेळगडे आनी नेमबाज आपापल्या सर्तींनी वांटेकार जातले. टोकियोत कांस्य पदक जैतिवंत बॉक्सर लॉलिना बोर्गोहेन नॉर्वेच्या सुन्निवा हॉफस्टाड आड खेळटली. नेमबाज सर्तीत ऐश्वरी प्रताप सिंग तोमर दादल्यांच्या 50 मीटर रायफल 3 पोझिशन पात्रता सर्तीत खेळटलो. बॅडमिंटनच्या दादल्यांच्या एकोड्या गटात HS प्रणय व्हिएतनामच्या डग फेट ले आड खेळटलो, तर लक्ष्य सेनचो इंडोनेशियाच्या जोनाथन क्रिस्टी आड खेळ जातलो. बायलांच्या एकोड्या गटात PV सिंधू आयज एस्टोनियाच्या क्रिस्टीन क्युबा आड खेळटले. टेबल टेनिस सर्तीत बायलांच्या एकोड्या गटात रावंड 32 फेरयेत श्रीजा अकुला सिंगापूरच्या चियान जेंग आड खेळटले. तिरंदाजी सर्तीत तरुणदीप राय दादल्यांच्या एलिमिनेशन रावंडात आनी दीपिका कुमारी बायलांच्या एलिमिनेशन रावंडात खेळटली. आतामेरेन भारतान 2 पदकां मेळयल्यात आनी दोनूय पदकां नेमबाजींतलींच आसात. मनु भाकर हिणें बायलांच्या 10 मीटर एअर पिस्टल प्रकारांत कांस्य पदक मेळयलें. त्या उपरांत सरबजोत सिंग सयत मनु भाकर हिणें मिश्र सांघीक सर्तीत कांस्य पदक जोडलें. भारतान निमण्या T20 आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळांत श्रीलंकेचेर जैत मेळोवन ह्या खेळामाळेंत 3 खेळांनी जैत मेळोवन ही खेळामाळ आपल्या नांवार केली. पयले 2 खेळांत जैत मेळयल्या उपरांत काल भारत आनी श्रीलंकेचो तिसरो खेळ पल्लेकेले हांगा जालो. यजमान श्रीलंकेक ह्या खेळांत बरी कामगिरी करपाची आस्त आशिल्ली. पयली फलंदाजी करतना भारतान 9 विकेटी वगडावन 137 धांवड्यो काडल्यो. 138 धांवड्यांचे मोख श्रीलंका पंगडा मुखार आशिल्ले. एका मांड्यार बरो खेळ करपी श्रीलंका 8 विकेटी वगडावन 137 धांवड्योच काडूंक पावलो आनी खेळ सुपर ओव्हरीत गेलो. सुपर ओव्हरीत श्रीलंकेन फकत 2 धांवड्यो काडल्यो. कर्णधार सूर्यकुमार यादव हाणें पयल्याच बॉलार 4 धांवड्यो काडून 3 धांवड्यांचें लक्ष्य साध्य केलें. वॉशिंग्टन सुंदराक प्लेयर ऑफ द मॅच जाल्यार सूर्यकुमार यादवाक प्लेयर ऑफ द सिरीज जाहीर जालो. आतां हे दोनूय पंगड 3 एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळांत खेळटले. हे खेळ कोलंबोत जातले. ह्या वन डे मालिकेंत भारतीय पंगडाचें फुडारपण रोहित शर्मा करतलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केरळांतल्या वायनाडात पालसणाक घुसरिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 135चेर. व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हे 3 दिसांच्या भारत दौऱ्या खातीर नवी दिल्लीत पावले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 2 आनी 3 ऑगस्टाक राष्ट्रपती भवनांत आयोजीत राज्यपालांच्या परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळटल्यो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या कांय दिसां खातीर देशांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. पॅरीस ऑलिंपिक 2024 सर्तीत आयज 5व्या दिसा भारताचे बॉक्सर, तिरंदाज, बॅडमिंटन खेळगडे आनी नेमबाज आपापल्या सर्तींनी जातले वांटेकार. आनी भारत आनी श्रीलंका पंगडा मदीं काल जाल्ल्या तिसऱ्या आनी निमण्या खेळांत भारतान श्रीलंकेचेर सुपर ओव्हर वरवीं जैत मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.